देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. पवित्रत्वासून पवित्रत्म्याच्या प्रेरणाखाल जियेतेल्या नीतिवंत आणि देवबिरांतीन भरलेल्या इस्रायलाच्या सोडवंदराक राखोण असलेल्या देवाच्या वाग्दानावयर भरवसून जियेतेल्या सिम्यावन जेजूक पळोवंक जालें मात्र न्हय, ताच्या हातांनी घेवंक जालें आनी देवाक अर्गां दिवंक जालें. आनी ही बरी खबर जेजूच्या माय-बापाक म्हळ्यार मोरी जुजेक परगट ताणें केली. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वार्तेंत आनी तशेंच आमी पयल्या वचपांत चड आनी चड नियाळ करतना हो क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय ना जाल्यार जेजू कोण म्हणून आमकां जाणा जावंक जायना. वा जेजू क्रिस्ताचे उपादेश, ह्या देवाचे उपादेश आमकां पाळूंक जायना. ह्या जेजू क्रिस्ता खातीर साक्ष जावंक जायना. देवा खातीर आमकां जियोंक जायना. एक पवित्रपणाची एक जिवीत आमकां जियोंक जायना. पूण क्रिस्तांव धर्मांत आमकां रावयत. क्रिस्तांव धर्माच्यो रिती-रिवाज्यो आमकां पाळयत. मागणें करीत. पूण जेजू क्रिस्ता खातीर आमकां जियोंक जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. हो जर तर पवित्रत्व आमचे थंय ना जाल्यार. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या एक नातालांच्या ह्या एक दिसांनी खंडीत जावन देवाचें वाग्दान पूर्ण जालां. आनी खंडीत जावन येदोळूच काळोख आखेर जावन उजवाड येदोळूच प्रकाशला आनी हो उजवाड जेजू क्रिस्त जावन आसा. कितें सिम्यावन पळयल्लो आनी आपुडलो आनी साक्ष दिल्लोलो. जर तर उजवाड म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी हांवें जर तर हो अनुभव करिना जाल्यार सगळें म्हजें जिवीतच काळोखांत आसा म्हणयत. हो उजवाड अनुभव करूंक एकच वाट जावन आसा देवाचें उतर. शुभ वार्ता म्हळ्यार तुका आनी म्हाका थारान हाडून आयली शुभ वार्ता. खंयची ती? जेजू क्रिस्ताचे कश्ट यातन, जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी जेजू क्रिस्ताचें पुना जिवंतपण. हे चड आनी चड हांव नियाळ करन. हाचे वयर हांव भरवोसोन आसा जाल्यार देवान वाग्दान केल्ल्या त्या पवित्रत्व म्हाका देव दिता. देवान कितें वाग्दान केलां, तो पवित्रत्व म्हाका मेळटा. आनी ह्या पवित्रत्व्या मुखांत न्हीज जावन जेजू क्रिस्ता खातीर देवाचे उपादेश म्हाका पाळोवंक जाता. जेजू क्रिस्ता खातीर साक्ष जावंक जाता. एक खरें क्रिस्तांव जिवीत जियोंक जाता. देवाची वाग्दाना वयर भरवोसोन जियोंक जाता. आमेन.